नमस्कार. हो व्हिडिओ तुम्ही पळयलो आसतलो. सो हो व्हिडिओ जो आसा, हो व्हिडिओ आसा पेडणे तालुकान जे तुयें हॉस्पिटल बांदलां थंय हो हांवें व्हिडिओ काडलो. सो हे व्हिडिओन तुमी पळयलें आसतलें की जे रस्तो जो आसा, मेन रस्तो तो तुयें हॉस्पिटलान जो वयता, तो रस्तो जो आसा, त्या रस्त्याची सामकी वाट लागलेली आसा. रस्तो ह्यो गाडी चलोवपाची लायकीचो ना. थंय मनीस चलपाच्या लायकीचो ना. असो ह्यो रस्तो थंयसर आमचो जी.एम.सी. लिंक हॉस्पिटल जें आसा थंय केलेलो आसा. आतां जी.एम.सी.चें लिंक हॉस्पिटल तुवें जें आसा तें उद्घाटन जावच्या पयलीं जो मेन रस्तो जो आसा तो करपाक जाय आशिल्लो. तो कित्याक करूंक ना? दॅट्स अ बीग क्वेशन. ओके. सेकंड थिंग म्हटल्यार हांगासर तो रस्तो जो आसा त्या रस्त्या वयलें सगळें डांबार जें आसा तें डांबार सगळें वयर येयल्लें आसा. व्हडले व्हडले वणके पडलेले आसात आनी त्या वणक्यांतल्यान जर पेशंट जर हॉस्पिटलान वयता, कोणाच्या पोटान दुखता, कोणाचो प्लास्टर आसा, कोणाक फ्रॅक्चर आसा आनी नाल्यार कोणाक जर मूत कड्याचो बी त्रास जाता, जर हे सणसणे मारता हांगासर तेंच्या बॉडयेन आनी जर कोणाक जर अशें सणसणे मारता आनी त्या रस्त्यान जर तेका हॉस्पिटलान वयता, तर तेची कितें हालत जातली? ऑलरेडी तेका पेन स्टार्ट आसा आनी वयल्यान जर तुमचो रस्तो सारको ना, जाल्यार हांगासर बीग फेलियर ऑफ PWD डिपार्टमेंट. हांगासर सार्वजनीक बांदकाम खातें करता कितें? हे रस्तो आसलो तो करपाक जाय आशिल्लो. जेन्ना येदे व्हडले जी.एम.सी. लिंक हॉस्पिटल बांदलां आनी तो रस्तो सारको जर ना, ओके, खंयचेंय जेन्ना हॉस्पिटल बांदता थंय जर 3 गोश्टी म्हत्वाच्यो आसतात. एक म्हणल्यार थंय उदक जाय, सेकंड थिंग म्हणल्यार थंय लायट सारकी वेवस्थीत जाय, वेस्ट मॅनेजमेंट जो आसा, कचरो बी आसा तो वेवस्थीत वचपाक जाय आनी फोर्थ थिंग देर इज अ रोड जो आसा तो सारको आसपाक जाय. थंय लोकांक वचपाक येवपाक सारको चलपाक सारकी वाट आसपाक जाय. थंयसर मेन म्हटल्यार जर पावस जर पडलो थंयसर आनी जर उदक तुंबलें थंयसर, जाल्यार थंयसर सायडीक भायली महिला आनी आमचे जर थंयसर वचपाक म्हणजे हरमला मांद्र्या वचपाक, केरये वचपाक थंय लोक बशीक उबे रावता आनी तें उदक जें आसा तें जेन्ना बस येता, गाडी येता, सगळें उदक हें तेंचेर पडटा. म्हणल्यार पावस जर पडलो हांगासर जाल्यार त्या पावसान सुद्दां थंय चलपाक वाट ना. प्लस थंयसर गोरवां येता वयतात. गोरवां थंय थंड मारून बसलेलीं असतात. अंडरग्रावंड केबलिंग केला. ते रस्तो थंयच फुडें खणलेलो आसा. तो फुडें परत आमी पार्शा वयता तो रोड खणलेलो आसा. सो हे रोड करतले केन्ना? हे तुमी सगळे पावस सुरू जावच्या पयलीं जानेवारी, डिसेंबरान हे स्टार्ट जावपाक आशिल्लें. तें स्टार्ट जावंक ना. म्हणल्यार तुमी सार्वजनीक बांदकाम खातें करता कितें हेचेर? सो गोंयच्या जनतेनी आनी आमच्या सगळे पेडणे तालुक्यांतल्या जनतेनी हेचेर विचार करपाक जाय. हॉस्पिटल बांदलां, बरें आसा, हांव भितर वचों ना. थंय कितें आनी कितें अडचणी आसात ते बेगिनात बेगीन रिपेर करून ते सोडोवपाक जाय आनी आमचे थंय जे पेशंट जे आसात तांकां बरी सुविधा दिवपाक जाय. आनी रस्तो जो आसा तो बेगिनात बेगीन थंय जावपाक जायो. सो गव्हर्मेंटान हेची सामकी दखल घेवपाक जाय. थँक्यू.